थोड्या वेळान तुम्ही म्हाका देखचे नात आनी आनीक थोड्या वेळान तुम्ही म्हाका पळयतल्यात. ताच्या शिसांतल्या कांय जाणांनी एकामेकाक म्हणलें, तो सांगता थोड्या वेळान तुम्ही म्हाका देखचे नात आनी थोड्या वेळान तुम्ही म्हाका पळयतल्यात आनी हांव बापाशी वेतां. हें तो आमकां म्हणटा तें कितें? तर ते म्हणटाले, तो थोड्याच वेळान अशें म्हणटा तें कितें? तो सांगता तें आमकां सोजमना. ते आपणा कडेन विचारून करताले म्हूण जाणो जावन जेजून म्हणलें, थोड्याच वेळान तुमी म्हाका देखचे नात आनी आनीक थोड्या वेळान तुमी म्हाका पळयतल्यात अशें हांवें म्हटलां ताचो अर्थ तुमी एकामेका कडेन विचारतात. हांव तुमकां सत सांगता, तुमी रडटल्यात आनी पिरगतल्यात, पूण संवसार खुशाल बरीच जातलो. तुमी कोणती बरीच जातल्यात, पूण कोणतीचे बोलदेक तुमकां मेळटलो संतोश. देवाचें उतर हें.